बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याची 3 तारीख. आज आम्ही दोघा अपोस्तलांचे फेस्त संभ्रमता. ते जाऊन आसात सा फिलिप आणि सा जाकोब. संगतच आयसो दीस वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, म्हणजे प्रेसाक पत्रिकोद्यमाक आजच्या स्वातंत्र्यचो दिवस. पहिले या दोघा सांता विशयंत आम्ही मोठ्यान समजूया आणि उपरांत आईचे दिससो वांजेल वाचून ताचेर आम्ही नियाळ करूया. सान फिलिपसो मायगांव बेतसायदा. सुरविल्ल्या अपोस्तलांपैकी तो एकलो आणि नतानायलाक जेजू सरशी हाडूंक तो कारण जालो. आपणाक मेत्सिया मेळुल्लोचो आपलो संतोसो आपल्या इष्टा नतानायला संगी वांटून घेवच्याक फिलिप ताचे लागी गेलो आणि ताका जेजू सरशी हाडून आयलो. चरित्रेकारांप्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या येण्या उपरांत फिलिप आपल्या अंकवार दुवा सांगता एशिया मायनराक सुवार्थ परगटूंक गेलो. आतांच्या टर्की हांगसरच्या हायरापोलिसांत ताका कुटसावन मार्तीर मेलो म्हूण सांगतात आणि थंयसर ताचो फोंड आसा म्हणून आर्किओलॉजिस्ट सांगतात. ते फिलिपा विशयंत. जाकोब, ताका जाकोब धाकटो म्हणतात. तो साजूद ताद्देयुसाचो भाव. तो आमच्या सोम्याचो मावशे भाव म्हणलें जेराल चिंतापासा. ताची आवय क्लेओफसाची मोरी अंकवार मोरयेची बहीण जावन आसली. सैबान मोगाळ, देवोत आणि तपस्वी व्यक्ती जावन आसल्या जाकोबाक नितिवंत म्हूण वळखताले. जेरुजलेमांतलो पयलो बिस्पुतो ताच्या माया मोगाच्या करण्यांनी टेम्पलांतय आणि जुदेवांच्या पुरातन रिवाजीतय ताकाच्या मोगांत आणि हेरोदीच्या दगदवण वेळा ताणे दाखयल्ल्या शांत सोसणिकायेंत तो वाडला. जाकोबान बरयल्लीं पत्रां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात. मोठव्यान आईच्या दोघां सांता विशयंत आम्ही समजून घेतले. आता आईच्या दिसाचो वांजेल वाचून नियाळ आमी करूया. सांजुबाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 14 वळी 14 14 पर्यंत. त्यावेळी जेजून थॉमासाक जाप दिली. हांवूंच वाट, सत आणि जिवीत. म्हजे मोरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. तुम्ही म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखतात, पण ह्या फुडार ताका तुम्ही वळखतात आणि ताका तुम्ही पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या, आमकां बाप दाखय.
तितल्यान सामका पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणूं येत? हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा, हें तूं सतमानी नाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां म्हजेच तकीनच हांव उलयना. बापूच म्हजे सोवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सतमाना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पूण हीं सतमाना. सतत हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सतमानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताच्याकी वर्ती कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां. बापाची महिमा पुता मोरिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी भणिनो, कामाक एप्लाय करता आसतना प्रत्येक जावन व्हड व्हड कंपनीनी थंयसर एक डिपार्टमेंट आसा, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट म्हूण, ऑर डिपार्टमेंट, HR डिपार्टमेंट म्हणटात ताका. व्हडल्या व्हडल्या कंपनींत जायते डिपार्टमेंट आसा. दाखल्याक फायनान्स डिपार्टमेंट, मेंटेनन्स डिपार्टमेंट, तशेंच HR, ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट. आनी खंयच्या व्यक्तीक विंसिजे, खंयचो व्यक्ती खंयच्या कामाक फिट्ट म्हणून ते पळयतात. आनी जे कामाक कोण पुरा एप्लिकेशन घालतात, अर्ज्यो घालतात, त्यो सकड अर्ज्यो तांचे मुखांत्र पाशार जातात, विंचोवन करची तांणी. आनी एक काम आसा जाल्यार हजारांनी थंयसर अर्ज्यो आसतात. आनी ह्या सकड अर्ज्यां पैकी, एप्लिकेशनां पैकी तुजी एप्लिकेशन चड उंच जाल्ल्या शिवाय तुका काम मेळना. जावं पुरो तुवें जोडलेले मार्क्स, जावं पुरो तुका आसचे एक्सपिरियन्स, जावं पुरो तुजी तालेंतां, हें सकड तुवें शायन जावंक जाय. उरल्या सकडांच्याकी तूं उंच जावंक जाय, नांतर काम मेळचें बारीच कश्टांचें. उरिल्ल्या एप्लिकेशन घाल्ल्या व्यक्ती सांगता तुवें निजाकी झुजोचें पडटा. आनी हे सकड प्रोसेस जावन तुका काम मेळ्ळें जाल्यार तूं निजाकी भागी. कॉलेजीक सीट मेळटनाय अशें घडटा, विंचोवन आसता, मागीर वेटिंग लिस्टार नांव आसता, आनी उपरांत एक कॉलेज मेळ्ळी म्हळ्यार निजाकी संतोश भोगता. आतां कित्याक हांव हें सांगतें आसा, आयच्या वांजलांत जेजून एक स्टेटमेंट केलें. कितें म्हणालो तो? म्हजे मोरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीं वचूंक जायना. पळया, एका ऑफिसाक तुमी भेट दिवचे जाल्यार थंयसर आसच्या व्हडल्या मनशाक भेटच्या पयलें ताच्या PAक मेळचें पडटा. पर्सनल असिस्टंट वा ताचो सेक्रेटरी कोण आसा ताका भेटोवन
उपरांत ताणें ओके ताका सोड म्हणून सांगलें जाल्यार मात्र आमकां त्या व्हडल्या मनशाक भेटोवंक जाता सोड न्हू, नातर जायना. त्याच नमुनेर जेजू हांगा म्हणटा, म्हजे मोरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. HR डिपार्टमेंटान तुजें एप्लिकेशन पास केल्ल्या शिवाय तुका काम मेळना. पर्सनल असिस्टंटान तुका वच म्हणून सांगलेल्या शिवाय थंयसर आसच्या व्हडल्या मनशाक भेटोवंक जायना. त्याच नमुनेर जेजू म्हणटा, म्हजे मोरिफात म्हजे मुखांत्र गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. आनी अशें म्हणटाना जेजू एका रितीन गेटकीपरा भाशेन रावन आसचें आमच्या मोतीक पिंतूर दिसून येवंक पुरो, वा HR मॅनेजरा टायपार, वा सर्गींच्या बापाचो PA आसल्या टायपार, पर्सनल एसिस्टंट आसल्या टायपार. बारी स्ट्रिक्ट घमंडायेचो हात बांदून थंयसर रावला आनी आमी कशें आसाव, आमी कितें सकड केलां, आमची सगळी पाटली जिणी पळोवन ती तुकून मापून उपरांत आमी फिट्ट जाल्यार मात्र आमकां बापा सरशी वचोंक सोडचो मनीस कशें मोतीक पिंतूर येवंक पुरो. पूण मुखार भोवन निबडीनो, आज आमी फेस्त करच्या फिलिपाक पळया. फिलिपाक ताचें एप्लिकेशन पास जावना, वा तो हर एका संगतींनी परफेक्ट नातलो, 100% ताका मार्क्स मेळलेले नात, A+ केदाळय ताका मेळलेलें ना. 5,000 लोकांक वाटच्या त्या एका वांजेलांत जेजू कशें ह्या इल्ल्या उंड्या आनी मासले मुखांत्र 5,000 लोकांक वाडतलो म्हूण ताका समजोवना. जेजू मेत्साया देवाचो पूत म्हूण ताका कळीत आसलें जाल्यार जेजूक आजाप करून ह्या लोकांक वाडूंक जाता म्हूण ताका कळीत नातलें. आनी आयच्या वांजेलांतच पळया, जेजू म्हणटा, हांवूंच वाट सत आनी जिवीत, आनी जे कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. म्हणटाना हो म्हणटा, आमकां बापाक दाखय, आमकां तितलेंच पुरो, आमकां एटी बापाक पळयल्यार पुरो. जेजू म्हणटा, 3 वर्सां तूं म्हजे सांगत आसाय सायबा, आनी की तुवें बापाक पळोवनाय? जे कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. पळया, हांगासरी फेल जालो तो, थंय फेल जालो. आता ह्या गणिता मुखांत्र आनी आयच्या सांता मुखांत्र आमकां कितें लिसांव? कितें म्हळ्यार HR डिपार्टमेंट मुखांत्र एप्लिकेशन पास जावन काम मेळ्ळे जाल्ले बरी. आमी हांगा जेजूच्या कंपनीन कामाचे न्ही. आमी कितलें बरें जियेल्या, आमी कितें केलां, आमी कितले भाग्यवंत, कितले सांत, हें सकड पळोवन जेजून आमकां बापा सरशी एंट्री दिवची न्ही. ही एक कंपनी न्ही, ही एक फॅक्टरी न्ही, ही HR डिपार्टमेंट न्ही. पगार ही एक कुटुंब, एक फॅमिली. त्या देखून जेजू एका गेटकीपरा भाशेन रावच्या की आमचे जिवीत सकड व्हरून पळोवच्या की तो हात उसावन रावता. हात उसावन म्हळ्यार अशे वेंगूंक, वेलकम करूंक तयार आसले बरी. घरांत प्रोग्राम चलतना, कार्य आसतना घरच्यो येजमान आनी येजमानी माटवाच्या त्या एंट्रन्सा कडेन, प्रवेशा कडेन रावून आसतात. कित्याक आयिल्ल्या सैऱ्यांक
स्वागत करूंक पयलें पान पड उदक दिवन स्वागत करचें आसलें आनी आतां ते रिवाज आसा स्वागत करूंक. तशें मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, जेजू एका गेटकीपरा भशेन आमकां परीक्षा करून चॅकअप करून भितर धाडच्या की तो आमकां सदांच स्वागत करूंक तयार आसा. फ्लायटार वेताना थंयसर सेक्युरिटी चॅकअप आसा न्ही, ते पास जाल्यार मात्र तुका भितर वचोंक ना जाल्यार ना. हांगासर तशें न्ही, बगार जेजू सदांच आमकां स्वागत करूंक आसा. त्या देखून मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, जेजू म्हाका भितर सोडीत गी, हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, म्हाका बोगसणें आसा गी, म्हाका सर्ग आसा गी, जेजू निजाकी म्हजो मोग करता की, असले सकड दुबाव तुका दोसतात जाल्यार आयचो वांजेल तुज्या मोतीक उजवाड दिवंक जाय. बेश्टेंच खंयचेय एक योजन जावं पुरो काजार आसा, जावं पुरो एंगेजमेंट आसा, जावं पुरो घर बांदूंक सुरू करताय, जावं पुरो पोरगवाक पॉयंट करताय, जावं पुरो एका कामाक एप्लाय करताय, तेन्ना ओ काजार जायत की ना, म्हाका त्या न्हवऱ्या वाटो जिवंक जातलें गी ना, काम मेळटलें गी ना, पॉयंट बरें जातलें गी ना, एक्सिडेंट जातलें जाल्यार काळें जातलें. असली दुबावाची चिंतना पयस दवर. जेजू म्हाका सर्गाक घेतलो गी ना, हे म्हजे पातक बक्षितलो गी ना, हांवें तशें केलां अशें केलां, म्हाका निजाकी बोगसणें आसा गी, हांवें तशें करूं ना, हांवें अशें करूं ना. असली सकड दुबावाची चिंतना पयस कर. कित्याक म्हळ्यार जेजू जावन आसा वाट. जेजू जावन आसा वाट. आनी ताचे वाटेन गेले हांव जाल्यार बापासर शिवेचें खंडीत. जर अस्कत आनी जिविताच्या परीक्षेनी आनी ताच्या सांगातच सासून फेल जाल्ल्या फिलिपाक आनी जाकोबाक ताणें सर्ग बसयला, सर्ग फावो केला, आनी आज आमी ताचें फेस्त संभ्रमतां जाल्यार म्हाका आनी तुका तो नेगार करचो गी, म्हाका आनी तुका एंट्री दिनासतना रावतलो गी? खंडीत ना, खंडीत ना. भवन आनी भयणीनो, आयचें कीर्तन आपोस्तलांच्या वावरा विशयंत सांगतच आमकां जण एकल्याक आसच्या जबाबदारी विशयंत उलयता. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला म्हणून कीर्तनाचें श्लोक आसा. कशें आपोस्तलांनी जेजूची वळख हेरांक दिली, सगळ्यांक दिली, तशें आमकां ही जबाबदारी आसा म्हणून कीर्तन जागयता. तर हें कीर्तन आतां भक्तीपणान आमी मागया. श्लोक. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता, मळब ताच्या हातांचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळीत आसा. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. शब्द ना उतरना, तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकून येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमापर्यंत पावता. तांचो वावर सगळ्या संवसाराक विस्तारला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन
Father Aurelius, Father Richard D'Souza, Father Vijay Kumar, तेगी करमिलीत. Ajay D'Souza, Perth, Australia town. Jude Menezes, Goyan town. Hilda D'Souza, Nagowa, Goyan town. Roshan Clevin Vegas, Ullal, Mangalore town. Thomas Pinto, Bangalore town. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. सिस्टर सुनीता मोनिस ओर्सुलाइन मेळाची कोप्पाची धर्मीक आंगवण्याच्यो उडास आस काडटा. वार्षिकोत्सव संभ्रमता तिका शाबासकी पटयतना तिच्या धार्मीक बेसांत तिका तृप्ती आणि सर्व बरें तिच्या वावरान आमी आशेतां. ऑस्टिन आणि प्ले विलोबो वालेन्शिया मंगळूर तावन. बर्नर्ड पिरेरा आणि फ्लोरिन बॅप्टिस्ट बेळवाय तावन. जॉर्ज आणि लीना डिसोजा साकिनाका मुंबई तावन. देवदीन बॅप्टिस्ट आणि देवदीन युजिन लोबो ओमजूर तावन. लाझरस आणि रोजी नोरोना कंजूर मार्ग मुंबई तावन. लिओ पिरेरा आणि बेनेडिक्ट सिक्वेरा ताकोडे तावन. स्टॅनी आणि देवदीन लीना मोंतेरो मंजेश्वर कासरगोड तावन. नेल आणि जूडी पिंटो वसई मुंबई तावन. देवदीन जॉस्टिस आणि रमोला पिंटो बेंगलूर तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया मोग आसूं.